कालच्या दिसा GST रिफॉर्माचेर अपडेट आयिल्ली आहा. तुमकां कितें सांगता दिसता GSTचेर? एक भारताच्या आर्थीक प्रगतीशील अशें एक देश जावपा खातीर माननीय नरेंद्र मोदीजीचें एक धाडशी पावल आसा. GSTन भितर एक नवो आयाम हाडप आनी त्याच बरोबर भारतांतल्या जे कृशी उत्पादक आसतले, बाकीचे जे मॅन्युफॅक्चर्स आसतले तांकां एका साच्यान एका ताळेबंदान हाडून ज्या ज्या गरजेच्यो वस्तू आसा थंय GST कमी करप आनी तांकां दिलासो दिवप आनी त्याच बरोबर चैन आनी मजा आसा थंय मातसो हें लावन ताजेर कंट्रोल हाडप हें एक बेस्ट आनी म्हणजे सुंदर असो हें केल्लो आसा आनी म्हणून कौतूक इतलें दिसता. भारत जगांतली चवथी सद्या हें जाल्ली आसा इकॉनॉमी ती एक नंबराचेर व्हरपा खातीर माननीय नरेंद्र मोदींचो जो प्रयास आसा प्रयत्न आसा ताका ह्या दृश्टींतल्यान खरोखरच यश येतलें आनी म्हणून अभिनंदन. थँक्यू सर.